दुसरे पदाधिकारी अनिल गांवकर आजची खासा मुलाखत घेवपाचो उद्देश मी ह्या दिसा पळयलें की जी आमची कला अकादमीची एक जुनी कॉम्प्लेक्साची एक इमारत आसा जी 2 दिसां पयलीं कोसळ्ळी आनी ह्या घटने लागून ह्या दुर्घटने लागून गोंयभरांतल्यान आरोप प्रत्यारोप खूब जाला। विधानसभा चालू आसा आनी विधानसभेच्या तोंडाचेर अशे ज्यो घटना जातात तेन्ना नक्की तेजे पडसाद विधानसभेक येतात। विधानसभेक हांव 18 वर्सां काम केल्लें आसा आनी विरोधी पक्षाक ह्या दृश्टींतल्यान एक संदी मेळटा आनी ती संदी घेवपाकच जाय। त्या इमारतीच्या पडझडी लागून ती खरें म्हळ्यार घडपा नाका आसली आनी गेल्ले राती टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान आमी खूब अशी चर्चा आयकल्ली आसा आनी आपल्या चर्चेक खुद्द मिनिस्टर आसा आर्ट एंड कल्चर ताची मुलाखत आयली। विधानसभेक बरी राजन अशी चर्चा जाली जावपाकच जाय। स्थगन प्रस्ताव हो हाडलो गेलो आनी एकंदर खरें म्हळ्यार दुर्घटना ही सांगूंक जायना। दुर्घटना ही दुर्घटना आसता पण ह्या दुर्घटनेंतल्यान किंवा इमारत जी कोसळ्ळी किंवा जे कला अकादमीचो जो एक विभाग कोसळ्ळो तातूंत एक दैवी आमचे किंवा देवाचो एक आमच्यान उपकार म्हणपाक की जिवीत हानी जालो ही रातची पडली आनीक म्हाका दिसता जे आज हे जुन्या इमारती पडझड ही खूब कडेन घडत आसा। ह्या संबंधी सुद्दां माननीय मुख्यमंत्र्यान जेन्ना विरोधी पक्षाचे जे आमदार आसात आमचे तांच्यांनी बरो आवाज काडलो। माननीय मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सुद्दां तशेंच तात्काळ ताका प्रत्युत्तर दिलें आसा। त्या बद्दल ताचें अभिनंदन की आपूण जाता तितले बेगीन ह्या घटनेची चवकशी सखोल चवकशी करतलो आनी जे सत्य कितें आसा तें परत म्हाका दिसता ह्याच विधानसभेच्या आमचे जे मेंबर आसात सदस्य आसात तांकां ते आयकपाक मेळटले तेजेर चर्चा सुद्दां करपाक मेळटा। सो ह्या घटने लागून एखाद्याक पयलीं सत्य कितें भायर येवचे पयलीं कोणाक जबाबदार धरप आनी हो प्रश्न असो गुंतागुंतीचो आसा। कोण एक समजा एका मिनिस्टरा कडेन निगडीत ना। आमी आयकल्ली कला अकादमीची दुरुस्तीचें काम 2 वर्सां पयलीं चालू आसा। आतां अशे वेळार सुद्दां हो विभाग जो आसा एक पडटा आनी म्हणून त्या खात्याचे आर्ट एंड कल्चर खात्याचे मंत्री आसत किंवा कला अकादमीचे चेअरमॅन आसत श्रीयुत गोविंद गावडे हांकां पूर्णपणे जबाबदार धरप हें म्हाका दिसता आमच्या दृश्टींतल्यान बरोबर न्ही। हेजेर आमी उठा संघटना सुद्दां म्हणटा जरी हो प्रश्न तुमचे खूब जाणां आज चर्चा हाडलो अनेकांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आसा म्हणून सुद्दां आमकां दिसता उठा संघटने सुद्दां दिसता की हेजी संपूर्ण चवकशी जावपाक जाय। आतां चवकशी करता आसतना सुद्दां मुख्यमंत्र्यान जें म्हणलां आपण निपक्षपणे ह्या घटनेची चवकशी करता। आमचे म्हायती प्रमाणे ही इमारत जी आसा पडलो जो विभाग आसा आमी खूब फावटी थंय कार्यक्रमाक हजर रावताले। ताका म्हाका दिसता तेजी एक स्ट्रक्चर ओपन ऑडिटोरियम आसा आनी खूब फावटी आमी ते कार्यक्रमां आसता पण हे पडपा नाका आसलें पडलें पण म्हणून हाका जबाबदार गोविंद गावडे हे जे आमचे विरोधक आसात जास्त करून आमचे विजय सरदेसाय जे म्हणटात किंवा आमचे बरोबर बाकीचे विरोधी आसात ते म्हाका दिसता हे तितले बरोबर न्ही। आमची गोंयची विधानसभा म्हणटा आमी एक हायली क्वॉलिफायड आसा। स्थगन प्रस्ताव हाडपाचो हे तांचे कर्तव्य आनी विधानसभेक आमदारांक पूर्ण अधिकार आसा। आपल्याक दिसता ते उलोवपाचे पूर्ण अधिकार आसा पण त्याच बरोबर खंय तरी भान आसपाक जाय। हांव चडांत चड विरोधी पक्षाचो काम करता विरोधी आमदार केल्लो आसा। आमच्या त्या वेळार सुद्दां खूब अशे आमचे खराजन आमचे विरोधी आमदार जे आसता तांचे बरोबर काम करपाची संदी मेळ्ळी पण आमी केन्नाच आपल्याली लिमीट जी आसा ती क्रॉस केली नासता। वेल ऑफ द हावस वचपाचो अधिकार आसा पूण आतां आमी हायली एज्युकेटेड म्हणजे म्हणटा ती गोंयची एसेंब्ली द रेस्ट ऑफ द कंट्री आनी थंय प्लेग घेवन जशें आमी रस्त्यार समजा विरोध करतात आमी आंदोलन करपी आमी रस्त्याचेर आंदोलन करताले सरकारचे विरोध आंदोलन करता पण
विधानसभेचें जें एक पवित्र मंदिर आसा थंय सुद्दां अशे तरेचे फलक दिसप हे खंय तरी खटकता। आनी म्हणून आमच्या विरोधी पक्षाच्या आमदारान सुद्दां जरी तांचो पूर्ण विधानसभेत उलोवपाचो अधिकार आसा तांकां ड्यू रिस्पेक्ट दिवन म्हणटा की सत्य जो पण भायर येना, सत्य कितें आसा आनी हो जो कॉम्प्लिकेटेड इशू आसा, इमारत जुने आसा ते कित्याक लागून घडले, पावस एक सायडीक जबरदस्त पडटा, आतां सुद्दां येता आसता पळय कितलीशी ओल्ड स्ट्रक्चर आसात ती आज पडटात। आनी म्हणून आमकांय दिसता हेची चवकशी जावपा जाय। केवळ आमचे कला अकादेमी एकाच इमारतींनी जी जी जुनी सुद्दां आज गोंयांत स्ट्रक्चर आसात ताका स्ट्रक्चरल ऑडिट तेजी सुद्दां म्हाका दिसता सरकाराच्या मार्फत जावप हे गरजेचें। आनी म्हाका दिसता ते येणाऱ्या काळात खूब जाणांनी तेजी मागणी केल्ली आसा, ती जावपा जाय। कारण आत्तां राती आमी सुद्दां रिपोर्ट श्री गोविंद गावडेचो रिपोर्ट आयकलो की त्या वेळार सुद्दां त्या टायमाचेर सुद्दां काही आमचे कामगार किंवा सेक्युरिटी ती बसपाचे। सो अशे तरेन कोणाची जिवीत हानी जावपाचो प्रसंग येवचो न्ही, आमी देवा कडेन मागया। की हांव हालींच फोंड्या आमचे कांय फोंडेकार भाव आसात ते अग्रिकल्चर ऑफिस आसलें, सुदैवान 8 दिसां पयलीं आमचे कडेन मार्केट यार्ड, हांव जे मार्केट बोर्डाचे चेअरमन आसा थंय आमकां जागो सोदपा आयलें आनी पळयलें ते जागो तांकां आमी ओके केलें आनी फाटल्यान थंय सुद्दां जे आसा अग्रिकल्चर बिल्डींग बी कोसळ्ळी, अशी घडटात। सो म्हणून हेजी चवकशी करता आसतना केवळ गोविंद गावडे आज तो मंत्री आसा थंयचो आनी कला आनी संस्कृती खात्याचो मंत्री आसा म्हणून ताका तेजेर बाबा तेजें रेजिग्नेशन मागप, ताका राजिनामा मागप, म्हाका दिसता ह्या खंय तरी ह्यो घटना मनाक पटनात। आनी म्हणून उटा संघटना सुद्दां आमी ह्या गोश्टीचो आमी खरें म्हणल्यार तांकां असो हे निशेध आसात। उटा संघटना सुद्दां अशें जे सत्या बरोबर आसा, सत्य कितें येवचें न्ही। आनी इट्स अ प्रिविलेज ऑफ द चीफ मिनिस्टर ऑफ द गोवा की त्या संबंदीत जे संबंदीत आसात ताजे कितें बाबा म्हणजे कशें कितें करपाचें, कारवाई करपाची, कितें करपाचें जावं न्ही। स्ट्रक्चर बांदपी आमचे म्हायती प्रमाणे की PWD आसा आनी बाकीचे कोण जे आसात एजन्सी आसा ते सगळे आसा, जावं न्ही चवकशी करनी। म्हाका दिसता जे बांदकाम आज चालू आसा हो एक विभाग आसा तो मेन कॉम्प्लेक्सा पासून कडे आसा आनी खरें म्हणल्यार तेजें सुद्दां बांदकाम हें जावपा जाय। जर जे जुने आसा इट्स अ पार्ट ऑफ दी कॉम्प्लेक्स, कला अकादमीचो तो विभाग जो आसा ताजें सुद्दां दुरुस्त जावपा जाय। आतां येणाऱ्या काळात तेजें जातलें आमी आयकलां की ताका पिलर आसतले, स्ट्रक्चर आसतले, बांदकाम आसतलें आनी ते धस्टपुस्ट जावचें हें आमकां दिसता। घट्ट आसचें स्ट्रक्चर, कारण थंय लोकांचे कला अकादमीचे जेन्ना हांव विधानसभे आसतालो आमी पळयताले जे रायटली म्हाका दिसता कालचे डिबेटींतल्यान पळयलो एक सायडच्यान लिकेज आसा आनी उरल्या कोणांतल्यान सदांच आमी कार्यक्रमाक गेल्यार सुद्दां उदक ती पाजरताले। एकंदर ते सायट सुद्दां कांय सायटीचेर सुद्दां आमी जर पळयलें की सगळ्यांक खबर आसा पणजी ही नवी वसयल्ली जी कांय बरोचसो भाग आसा हे पयलीं म्हाका दिसता कांय वर्सां पयलीं थंय दर्या आसलो, दर्याचेर इवन हालीं सुद्दां इफिव्या सुद्दां जो रोड वायडनींग केला तेजो बरोचसो न्हंयचो भाग तो ताजेर कॉन्क्रीट घालून बांदले कडेन आसा। अशे वेळार ती दलदल आसतली किंवा विधानसभेत सुद्दां आमी खूब फावटी ह्या कला अकादमीचे आमचे प्रश्न आसताले की कित्याक लागून ती लिकेज येता, कित्याक लागून ती बाबा ती सिपेज येता, हेजे संबंदीत सुद्दां वेगवेगळे चर्चा जातात। हो विशय खूब जुनो आसा आनी म्हणून परत एकदां आमी जे कोण आमचे विरोधी भाव जे आसात ताणें अवश्य विधानसभेचे कामकाजाक आपल्या दिसता तें मत मांडपाचो आनी सरकारा कडच्यान समजा उत्तर घेवपाचो पूर्ण अधिकार आसा। पण जो कांय कालचे जे आमी पळयलें विधानसभेचे पळयलें आनी म्हणून त्या घटनेक जबाबदार केवळ एक मंत्री आसा आनी तातूंत कला आनी संस्कृती खात्याचो मंत्री आसा, एक अत्यंत बरो कलाकार आसा गोविंद गावडे जे आज जरी ते मंत्री आसात पण ते एक उत्तम कलाकार आसात, तांकां खबर आसा आनी त्याच स्टेजी वयल्यान त्या कॉम्प्लेक्सांतल्यान त्या इमारतींतल्यान त्या कला अकादमीचेर ताणें अनेक तरेचे कार्यक्रम केल्ले आसात। जशे कलाकारांक ती आपल्याली समजा एक म्हणजे जवळची अशी एक इमारत दिसता किंवा जवळचें एक स्थान दिसता, खुद्द मंत्र्याक सुद्दां ते दिसता न्ही। म्हणून ताणें सुद्दां म्हजे म्हायती प्रमाणे इतलें सुद्दां इंट्रस्ट घेवपाचें कारण एक कलाकार ताणें त्या घटना कळना फुडें सुद्दां आमी विचारलें, आमी सुद्दां ताका विचारपाक गेलो जेन्ना म्हणपाक आपूण स्वता ड्रायव्ह करून गेलो म्हणल्यार ते ताका आसता आसा न्ही, 2 फावटी गेलो आनी म्हणून जे विरोधी भावांनी आपल्यालो सुद्दां जो जे हे
सदस्यत्वाचें भान दवरून विधानसभे भायर सुद्दां काम करता लोक पळयतात। आमी जेन्ना आमदार म्हणून काम करता तेन्ना अशें लायव्ह नासलें, आमी दुसरे दिसा पेपरांतल्यान वाचताले। आमचे रिपोर्टर भाव जे आसता ते पेपर आयज लायव्ह आसा, आयज सबंद व्हडल्या गोंयांत कितें चलता तें दिश्टी पडटा। आनी म्हणून बरें प्रेजेंटेशन परफॉर्मन्स नो डावट तुम्ही अभ्यास करपा जाय, येवपा जाय, स्टडी करपा जाय। जे ज्वलंत बर्निंग इश्यू आसात हे विधानसभेत तेजी चर्चा जावपा जाय, सरकारान तेजी नोंद घेवपा जाय। आनी म्हणून सुद्दां काल आयकता आसतना सुद्दां मुख्यमंत्री हो जो आसता लिडर ऑफ दी हावस तो जेन्ना उलयता ताका वेटेज आसता। तुमी थोडे पासेस काडपा जाय। ताणें सांगलें आपूण स्टेटमेंट करता, तरीक आसतना सुद्दां जे जास्त करून आमकां खटकला ते फलक घेवन ते विधानसभे वचप हें म्हाका दिसना तें परमिशन। जाल्यार खंयचीय वस्तू व्हरता जाल्यार तातूंत सभापतीचें परमिशन लागता। आनी अशे वेळार सुद्दां आज तुमी फलक व्हेले, कोण जावं ते विरोधी पक्षाचे आसूं किंवा सत्तेवयले आसूं, कितें फाल्यां आनी कितें व्हरतले समजो। दॅट इज द मोस्ट सेन्सिटीव आमचे जे विधानसभा मोस्ट सेन्सिटीव आसता न्ही, घर आसा तें आमचें मंदीर आसा। अशे प्रकार जावचे न्ही हेजे फुडें सुद्दां दखल घेवची। आनी म्हणून जे विरोधी जे आमचे गोविंद गावडेचेर घसरले ते लेट ट्रूथ कम आउट। तातूंत खूब अशी एजन्सी इनवॉल्व आसा। फर्स्ट ऑफ ऑल हें जें स्ट्रक्चर आसा रिपोर्टा प्रमाणे जुने आसा। काल आमी लायव्ह आयकताले की ऑलमोस्ट 43 years। आनी अशी समजा जाता जेन्ना रेल्वेची दुर्घटना घडली, ड्यू रिस्पेक्ट दिवन खूब जाण आमचे भाव इंडियन आमचे भारतीय ना जाले म्हणून खंयच्या आमदाराचो किंवा मंत्र्याचो राजिनामा मागलो ना, म्हणून ताका जबाबदार आमदार मंत्री धरप। आयज गांजे हांगा खंयचो तरी पंप हावस पडले, ते हालींच उद्घाटन केलां 10 कोटीचो जो हें आसा। म्हणून आमी कोणाच्या त्या भागांतल्या आमदाराचो मंत्र्याचो राजिनामा मागप म्हाका दिसना बरोबर न्ही। आनी एक सायडीन जो पावस पडटा, अनएक्सपेक्टेड पावस पडटा, हिमाचला आमी पळयले कितलेशे लँडस्लायडींग जाता, आनी खंयचे समजा आसाम बाबा कितले दरी कोसळटात। आनी म्हणून जी ही नैसर्गीक आपत्ती आसा त्या आपत्तीक समजा जरूर सरकाराचें लक्ष आसपा जाय, ते टॅक्नॉलॉजीचेर लक्ष आसपा जाय, ते इंजिनियराचेर लक्ष आसपा जाय, हें सगळें मान्य आसा। पण केवळ एका व्यक्तीक कारण तो कदाचित बहुजन समाजातलो आवाज म्हणून तेजेर असो दुबाव लागला। कारण गोविंद गावडे हे एक व्यक्तिमत्व अशें आसा आमच्या सारक्या वेगळ्या आंदोलनांतल्यान फुडें आयिल्लें नेतृत्व आसा, स्वताच्या ताकदीच्या बळाचेर आनी लोकांच्या ज्या सहकार्यान ते आज आमदार जाल्ले आसा, मंत्री जाल्ले आसा, आवाज आसा, बुलंद आवाज आसा, बहुजन समाजाचें एक नेतृत्व आसा। आमकां अभिमान दिसता ही बिलोंग टू ट्रायबल। आयज हो ट्रायबल लोकांचो सुद्दां वॉयस सॅबोटेज करपा खातीर अशे प्रयत्न चल्ला काय कितें, का कांय पर्सनल जलसींतल्यान हें घडटा हेजेर सुद्दां कांय म्हाका दिसता येणाऱ्या काळांत ही उत्तरां आमकां सोदची पडटली। बट डेफिनेटली आमची जी संघटना आसा, कारण तो आमचो एक गोंयचो लिडर आसा, आमच्या संघटनेचें अनेक वर्सां ताणें बरें योगदान दिल्लें आसा। आयज ज्या ज्या वेळार आमची सुद्दां जेन्ना गरज आसता, जी आमकां गरज आसा त्या वेळार धांवन दितात। आनी म्हणून ताजे कडच्यान सुद्दां एकंदरीत गोंयांत एक बऱ्यापैकी कलाकार अपेक्षा आसा, एक ट्रायबलाचो एक लिडर म्हणून अपेक्षा आसा, एक बहुजन समाजाचो वॉयस म्हणून तेजे लिडर आसा। आनी अशे तरेचे रोख ठोक किंवा सडेतोड म्हणून तेजी ख्याती आसा। ताणें आतां पर्यंत सुद्दां अनेक आपल्या आंदोलनांतल्यान सुद्दां सिद्ध केलां, जेणे ह्या लोकांच्या कल्याणा खातीर 62